मोगाच्या आसरटीच्या विशयकनो जेजू ख्रिस्ताच्या पवित्र नावान बागी कुटुंबान कार्यक्रमात तुमकां सगळ्यांक हांव स्वागत करता। आज आमच्यामध्ये बागी कुटुंबाच्या विशयान आनी की जायती आमकां समजण दिवचे खातीर मँगलोरतान पास्टर आयवन मंतर आसा, तांकां तुमकां जेजू ख्रिस्ताच्या पवित्र नावान हांव तुमकां वंदन करता। आज बागी कुटुंबाच्या ह्या विशयान एक बागी कुटुंब खंयचे रितीर मुखार बागी बागी कुटुंबाच्या विशयान पास्टर आयवन म्हणटा बागी कुटुंबाच्या विशयान या ससनांच्या जिविता विशयान तुमकां कितें म्हणून सांगीत की ससनांचे जिवीत म्हळ्यार कितें, या बागी कुटुंबां ससनांचे जिवीत फाटल्या एपिसोडान तुमी आयकलां। ससनांचे जिवीत म्हळ्यार या बागी कुटुंबांचे ससनांचे जिवीत म्हळ्यार त्या विशयान तुमकां काही सांगीत ह्या विशयान खंडीत जावन हें बरें एक सवाल आनी सगळ्यांनी ह्या सवालाक जाप जायची, सगळ्यांक जायची। ससनीक जिवीत म्हणल्यार कितें गे म्हणून समजून करून घेवचें भोव गरजेचें। आमी बागी कुटुंब ह्या संवसारांत कुटुंब आमी साबार एपिसोड उलयला। ह्या संवसारांत कुटुंबांत कशें संतोश जायचे, मोग जायचे, कुटुंब कशें बांदीचे, भुरग्यांक कशें सांबाळचे, सगळे संगती आमी साबार एपिसोडान आमी समजून दिल्या लोकांक। आज ह्या संवसारांत देवान आमकां एक जिवीत दिला, तें इम्पॉर्टंट। एकच जिवीत। हेब्राव घरांक बरयल्या पत्रांत आमी पळयता 9व्या अध्यायांत आमी पळयता मनशान एकच पटी जल्मोवचें आनी एकच पटी मरण। एकच पटी तेज्या उपरांत एक पटी जल्मोवचें आनी एक पटी मरोंक आसा। तर मेल्या उपरांत कितें? हांगासर आमी पळयता आमी ल्हान आसतना एक शिकोवन आमी शिकल्या कितें म्हणून सांगल्यार निमाण्यो 3 वस्तू। निमाण्यो 3 वस्तू। फर्स्ट मॉर्न, जडती, एमकोड, सर्ग। 4 वस्तू, निमाण्यो 4 वस्तू। फर्स्ट मॉर्न, जडती, एमकोडनांतला सर्ग। तर एकलो मनीस मेल्या उपरांत ताका इमिडिएटली जडती जाता। जडती जावन पास आनी फेल डिसायड जाता। एक तो सर्गाक नंतर एमकोड म्हणून। तर मनशान मेल्या उपरांत निर्धार होना, पयले निर्धार करची लायफ पयले। मेल्या उपरांत काय ना, मेल्या उपरांत आमी ताका मागीर थंय तावन हांगा ट्रान्सफर करूंक जायना। एमकोडांतल्यान सर्गाक हाडूंक जायना। मेल्या उपरांत आमी हांगा कितेंय हांगा आमी ताज्या खातीर खंयची संगती केल्यार ती उपकारा पडनातल्यो संगती आमी लोकांच्या पळयता। लोकांच्यान एक ग्रेस्त मनीस आसलो पळयता आमी, आनी एकलो भिकारी मनीस लाजर म्हणून ताचें नांव। थंय एक आमी दखलो पळयता आमी। ग्रेस्त मनीस ताका जाय जाल्ल्या प्रमाणे कुशलायेन बरें लग्झुरी लायफ तो जियलो। देवाक तो वळखोना, देव कोण म्हूण नेनासतना तो ताजें जिवीत जियलो। पूण हांगा एकलो भिकारी मनीस तो देव बेरेन तो जियलो, एक नित्यवंतपण जिवीत तो जियलो, देव बेरेन तें जिवीत जियलो। दोगूय जण मेले आनी पळयता ह्या भिकारी मनशाक खंय गेले? सर्गाक। अब्रामाच्या सर्गाक गेलो तो। आनी हांगासर आमी पळयता ग्रस्त मनीस तो एक भयंकर प्लेस तो न्ही गे। थंयसर आमी पळयता एमकोड प्लेस, एकदम शिक्षा असो काळो कसो एक जागो। आनी थंयसर गेल्या उपरांत तो ग्रस्त मनीस म्हणटा थंयसर म्हाका 5 जण भाव आसात, तांणी ह्या प्लेसाक येवन वचो। कित्याक म्हळ्यार थंय कितलें ताका दाव आसलें गे, इतलें एक ताका तें कश्ट, एक मिनूट ताका रावंक जायनासलें, भिरांकूळ कश्ट आसलें गे। तो म्हणटा एक ड्रॉप उदक, एक ड्रॉप उदक जिबेक घाल म्हणटा। तितलें सोसूंक जायनासलो प्लेस तो एमकोड तो भिरांकूळ प्लेस, इमॅजिन करूंक जायनासलो तो प्लेस। कोणाक नाका आसलो जागो, कोणूय वचून जो त्या जाग्याक। देवाची कुशीनी मनशान त्या जाग्याक वचत म्हणून देव जावन असो मोग देखून देव मनीस जालो। आनी देव मनीस जावन जेजू जावन ह्या संवसाराक आयलो उद्देशीत कितें म्हळ्यार मनशान त्या जाग्याक वचूंक नजो, त्या जाग्यांतून भायर हाडचे खातीर त्या प्लेसाक वचून जो म्हणलो एका उद्देशानच जेजू ह्या संवसाराक आयलो। मनशाक सुटका दिली ताणें आनी मनशाक बचाव दिले। देखून आज आमी पळयता ह्या संवसारांत मनशान जिवंत आसतना ताणें तीर्मान करूंक जाय जी देव बेरेन ताणें जिवंक जाय जी ताका दिलें जिवीत एकच बायबल म्हणटा
मनशान एकच पटी जल्मोनचे एकच पटी जल्मोनचे मनशान एकच पटी मरचे दोन पटी मरोंक ना आनी हांगासर पळयता कितलो व्हडलो मनीस जावन दी एक दीस ताका मरण आसत तांतून सुकूंक कोणा वरवीं जायना तर मेल्या उपरांत कितें मनशाचें जिवीत आखेर जालें गे मनशाचें जिवीत थंय आखेर जायना थंय मनशाचें रियल लायफ आराम जाता आमचें रियल लायफ थंय काल जाता प्रारंभ जाता आमी थंयसर पळयता तर हें जिवीत सस्नीक जिवीत म्हणल्यार इटर्नल लायफ म्हणटा हांव ताका इटर्नल लायफ हें लायफ संवसाराचें 70 तुगी 80 तुगी 90 तुगी जालें कितले बेगीन जाता आतां आमकां आमची प्राय अर्दी प्राय जाली कितले बेगीन जाले चडलीं वर्सां कितली बेगीन वर्सां पाशार जावन गेली बेगीन स्मूक जालें लायफ न्ही देखून ह्या संवसाराचें मोइजेचें मागणें मोइजे किर्तन 19 मागणें करता न्ही आमचे दीस थोडेच म्हणून वळखूंक आमकां शिकय आनी आमकां जानवाय दी तो मागता जानव्या खातीर मागता जानवे काला खातीर मागता देवा आमच्या लायफ गे पाशार जाता देखून ह्या लायफ संवसारांत तुका मानवत आसलें जायजे तुका बेमेरेन जिवोवचें जायजे तुजें तें जिवोवचें जिवीत आमकां जायजें म्हणून आमी पळयता हांगासर तो मागता हें लायफ शॉर्ट तर सस्नीक जिवीत तुमी म्हळें सस्नीक जिवीत म्हणून सस्नीक जिवीत जोड जाल्यार आमी कितें करूंक जायजें आतां सस्नीक जिवीत म्हणटा आसतना हें लायफ टेम्पररी लायफ एक टेम्पररी लायफ आनी रियल लायफ एक आसा रियल लायफ सस्नीक परमनंट लायफ आसा तें सर्गींचेर आसा ताका जेजून सांगलें हांव येता परत्यान हांव येता हांव तुमकां आपूण व्हरतलो म्हणून 14 अध्यायांत जेजून सांगला न्ही गे जोवच्या हांव येतलो तुमकां येवन आपूण व्हरतलो शिसांग म्हणलें जेजून जेजू क्रिस्ता स्विकार केल्ल्यांक कळ्ळें मू जेजू क्रिस्ताचेर बावड दवरल्यांक जेजूच्या रक्तान पदकाच्या बॉक्सान जोडल्या भक्तांक जेजून सांगलें हांव येता तुमकां येवन आपूण व्हरतलो म्हज्या बापाच्या घरा मस्त पिडार आसात आनी हांव आसल्या कडेन तुमी आसूंक जायजें म्हणून तर फस्ट हांगासर आमी पळयता आज अर्येका कुटुंबाच्यांनी समजून घेवंक जायजें हें लायफ टेम्पररी हांगा आमची जिवनची थोडीच वर्सां आमी पयणारी जावन आसा ह्या परकी गांवांत आमी पयणारी जावन आसा तर आमचो एक गांव आसा आमचो एक प्लेस आसा परमनंट देवान रोसलो मनशा खातीर प्लेस आसा तो सर्ग त्या सर्गाक आमी वचत येता जाल्यार फस्ट हांगा जेजू क्रिस्ताक हांवें वळखूंक जायजें जेजू क्रिस्ताक हांवें स्विकार करूंक जायजें मागीर जेजू क्रिस्ताक स्विकार करचें कशें म्हणून सांगल्यार जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आनी पवित्र स्नान काडून घेवंक जायजें जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पवित्र स्नान काडून घेवंक जाय पवित्र स्नान म्हणून सांगल्यार रोमा परगरान बरयल्या पत्र म्हणटा जेजूचें मरण आनी पुनर्जीवन परसो संकेत जावन हांवें उदकान बुडून हांवें पवित्र स्नान काडून घेवंक जायजें पवित्र स्नान म्हणटा आसतना आमी उदकांत बुडटा आसतना जेजूचें मरण आमी वयर दिसना उदकांतून भायर येतना पुनर्जीवन परत नवें जिवीत आमी जियेलो पोरणे जिवीत आमचें संवसारांत आमी जियेलें जिवीत काबार जालें हांव पदका खातीर मेलो आनी उठ्ठा आसतना नवें जिवीत क्रिस्ता खातीर जियेता पयस स्नान म्हणटा आसतना हांव पयस स्नान काडून आसतना हांव थंय एक तीर्मान करता डिसिशन करता आसतना हांव सोम्या खातीर जियेता जेजू क्रिस्ताक हांव जियेता ताज्या वाटेन हांव चलता ताज्या मेटांनी हांव चलता म्हणल्यार हांवें निर्धार करचो अशें निर्धार केल्ल्या कुटाम ह्या संवसारांत बागी कुटाम जावन आसा आनी आमी हांगासर पळयता हें आमचें घर टेम्पररी कोणी एकलो मनीस घर बांदल्यार तो 100 वर्सां उपरांत मागीर ते सोडून वचपाची ताजी भुरगीं 100 वर्सांनी 70 तुगी 80 तुगी उपरांत आनी सोडून वचपाची कितले करोडाचें घर बांदल्यार तर आमकां तें एक बरें परमनंट घर आसा त्या घराक वचत येतर जाल्यार आमी हांगा जेजू क्रिस्ताक आमी स्विकार करूंक आसा आनी अनेक विशय कितें म्हणून सांगल्यार आमी समजून घेवन कितें आसलो एक इम्पॉर्टंट विशय कितें म्हणून सांगल्यार जेजू क्रिस्त येता जेजू क्रिस्त आपल्या सभेक येता आपल्या व्हंकलेक आपूण व्हरूंक येता व्हरेत आपल्या व्हंकलेक आपूण व्हरूंक येता जेजू क्रिस्त आमचो नवरो जावन आसा आमी ताजे व्हंकल जावन आसा जेजू क्रिस्तान सभेक सांगला हांव येता तुमकां आपूण व्हरतलो म्हणून सांगला तर ही सभा खंयची सभा पवित्र सभा जेजूच्या उतरांनी जल्म गेल्ली सभा पवित्र आत्म्यान जल्म गेल्ली सभा पाताक रोडून जिनी बदलेली ताजी व्हंकल जेजूच्या रक्त नितळ जाल्ली सभा ताजी उतरांनी बांदली सभा ताज्या उपदेशांनी बांदली सभा ताज्या सांगाता वाडली सभा ताज्या वाटांनी
ताजी योजना प्रकार ताज्या कुशे प्रकार सरली सभा तो आपण व्हरूंक येता तर जेजू येता आ साबार जाणांक ह्या विशयान समजना जेजू परत्यान येतलो पवित्र पुस्तकामध्ये 9व्या सल्लांत आमी पळयता सादारण एक सुमार स्क्रिप्चर सांगतात जेजू क्रिस्ताच्या येण्याच्या विशयान आजकाल जेजूच्या येण्याच्या विशयान थोडे म्हणटात तेही येता जेजू क्रिस्त हांगा येता तो त्याला ते कशे खंयच्या तरान येता जेजू क्रिस्त खंय सर येता गे म्हणून आमी पवित्र पुस्तक आमकां सांगता स्पश्ट सांगता जेजू क्रिस्त खंय तावन सोडून गेलो जेजू क्रिस्त दोंगरातावन तो सोडून गेलो आमी पळयता जकार्या प्रवादांत आमी पळयता जेजू क्रिस्त आनी जेजू क्रिस्त परत थंयच येता जेरुसलेमाक ते जेजू क्रिस्त येता जेजू क्रिस्त येता देखून जेजू क्रिस्त येवचे पयले तें ताजें अनेक येणें जावन आसा ताजे पयले सभा पवित्र जायची आनी जेजू आकाशान येता मध्य आकाशान जेजू येता म्हणटा मध्य आकाश जाली थंय आपली सभा वयर येता सांगाता मेळोंक आपल्या व्हंकल आपल्या न्हवऱ्याक सांगाता मेळोंक थंयसर येता देखून आज सभा काळ ताजी नितळ जायची सभा पवित्र जायची आज हांवें जेजू क्रिस्त येता आसतना हांवें तयारी करची जेजू क्रिस्ताचें हें आज आमी पळयता तर जेजू येता गे हें सत्य वय माथ्यावाचे सुवार्थान आमी 24 चॅप्टरान पळयल्यार जायती तांतून सूचना आसात जायती तांतून सायन दिल्यात स्वार्थ प्रगट जाता जेजू क्रिस्त येतना पयल्या काळात जाता स्वार्थ सगळ्या संवसार स्वार्थ प्रगट जाता बरी खबर आज आमी पळयता स्वार्थ प्रगट सगळ्यान स्वार्थ प्रगट जावन आसा सगळ्यान स्वार्थ प्रगट जावन आसा सेकंड आमी पळयता जानवाय मनशाची जानवाय सडटा मनशाची जानवाय सडटा आज मनीस खंय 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 वचूंक आकाशाक वचूंक भायर सरता स्टाराक वचूंक भायर सरता मनीस कितें सगळे मनीस सोदून काडटा पूण मनशाक आपणाचे दीस थोडेशे म्हणले जानवाय ताकाना हो तूं संवसार परमनंट म्हणून मनीस चिंता इतले बरे मनीस सोदून काडटा रॉकेटां सोदून काडले रॉकेटार येता ग्रहाक परत येता स्टाराक परत मनीस येता सगळें करता पूण त्या मनशाक समजून येना गे म्हजे दीस थोडेच आनी आमचो आयचो दीस खाली जालो काबार जालो आज संजय जर आमच्या आवकान एक दीस उणें जालो फाल्यां एक दीस उणें जालो परवा आनी एक दीस आमचो उणें जालो आमचे दीस पाशार जातात आमी मरणाक लागीं जाता आमचे दीस पाशार जातात आमी मरणाक आमी लागीं जाता हांगा दोन संगती आमी उडा सकाळची एक आमच्या मोरान केदाला म्हणून वतना सेकंड जेजूचे ह्या दोन संगती तयार आसा आमी जर तर आज जेजू येता पवित्र पुस्तक सांगता स्वर्ता प्रगट जाता जानवाय मागीर आमी पळयता अरे एक संगती कुणा जावनचे आमी पळयता आज जावनचे कुणा फाटल्या दिसांनी केरळान जाल्यार गडितां जावंक पुरो आमी भुंयकांप जावनचे पळयता आमी भुमितेन जावनचे अले पुरो संगती आमी उदक वारें अले पुरो संगती पळयत आसतना बायबलान कितलीं पुरा आमी सायन पळयलां गे ते आतां फुलफील जावन आसा देखून आज जेजू क्रिस्त येता जेजू क्रिस्ताच्या येण्या खातीर हांवें तयारी जावन आसा जी आज आमी तयार करची आमचे कुटुंब तयार करची आमच्या भुरग्यांक आमी तयारी करची जेजू क्रिस्त येवचे दीस लागीं पावल्यात जेजू क्रिस्तान बसोवन केल्ले ते प्रॉमिस पुरो फुलफील जावन आसात मॅथ्यू चॅप्टर 24 आमी वाचलेलो सबार सायन आसात सभा जावन देवतान पयस जातले म्हणून सांगतात ही जानवाय वरी संवसारची जानवाय वरी सबार जावन संवसारांत पयस जाता देवातान पयस जाता आज आमी ह्या बागे कुटुंबाच्या कार्यक्रमाला हांव सांगूंक आशेता आज आमच्या भुरग्यांक जावं दी आमच्या तरणाट्यांक जावं दी आमच्या घरांत आमी खंयच्या विशयान चड आमी टायम दिता आमी आज आमी देवाचे उतार वाचत्यान गे मागण्यांन गे देवाक आराधन करचे विशयान गे ह्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी तयार करचे आमचो टायम हेरांक सांगूं न्हू हेरांक जागृत दिवं न्हू आमकां हेरांक जेजू क्रिस्ताच्या विशयांत साक्षाव न्हू तांकां क्रिस्त ते हाडच्या कामांत आमी आमचो टायम दिता गे आज आमी सबार पटी पळयता आमी क्रिस्त म्हणल्यार काल आमकां नांव आसा पूण आमचो टायम मोबायलांत सड्ड आमचे तरणाटे सोशल मिडिया इंस्टाग्रामू आल्ले पूर आमी सोशल मिडियान आमचो टायम आमी स्पेंड करता हातूंत आमी बुडोवन गेला हें बरें यूज करीत सोम्याच्या सेवा खातीर आमी यूज करूंक जाता कितें देवान दिलें टॅक्नोलॉजी बऱ्याक आमी उपकार करीत तातूंत आमी सुवार्थ प्रगट करीत एक एक देवाचे स्क्रिप्चर घालून तातूंत आमी जेजू क्रिस्ताची वळख जेजू क्रिस्ताच्या येण्याच्या विशयांत लोकांक आमी समजून दिवेत देखून आज जेजू क्रिस्ताच्या येण्याच्या विशयांत आमी पळयता जेजू क्रिस्त येता
तो आपण व्हरता कोणाक आपण व्हरता कोण पाताक रोडून आपले जिनी बदलला खंयची सभा घेता तो पवित्र सभा घेता ताज्या उतरान बांदल्या सभ्या ताज्या आत्म्यान दोन ताज्या रक्तान नितळ जाल्ल्या सभेक तो येता देखून हांगासर आतां आमी पळयता आमी सबार बायबलान आमी कुटुंबां पळयता आमी सबार कुटुंबां आसात आज अनेक संगती एक कुटुंबांत भोव गरजेचें आसलें म्हणजे बॉक्सांनी गरज आसा न्ही गे बॉक्सान एपेसकारांक बरयल्या 5व्या अध्यायार आमी पळयता आमी क्रिस्तान तुमकां बक्षिल्या प्रकार तुमी एकामेकाक बक्षूंक जाय जे बॉक्सान आसतना पयल्या जेजू क्रिस्ता मुखार आमी रावंक जायना जेजून सांगलें कानीक हाडचे पयलें तूं तुजेर तुका म्हणे तुज्या भावाचेर काय म्हणे विरोध आसा तर जाल्यार पयलें वचून बॉक्साने माग म्हणून सांगलें ताजे उपरांत कानीक काड ताजे उपरांत तुजी कानीक तूं थंय भेटय तर आज जेजू येता आमी म्हणटा जेजू येता आसतना जेजून शिकले मागणें आमची पदकां कशी बॉक्सतात हांवें हेरांक बक्षिल्या प्रकारांत आमची पदकां आमकां बॉक्सतात तर आज बॉक्साने क्रिस्तांवचें एक फावंडेशन केलां मोग आनी बॉक्साने एक क्रिस्तांव जिविताचें फावंडेशन जावन आसा मोग आनी बॉक्साने आज एकामेकाक बॉक्सूंक जाय ती आमी ओल्ड टेस्टमेंटांत आमी पळयता जोसेफाचें लायफ पळयता आमी न्ही जोसेफाचें लायफ जोसेफाक कितलो अन्याय जालो ताज्या भावांनी ताका काल केलें एक पोंडा भितर गेलें ताका थंय इजिप्ता ताका विकलें इतले अन्याय केल्यार आमी पळयता देवान ताका बेसांव केलें कित्याक जोसेफ देव ताच्या सांगात आसलो तो देवाक भिवून आसलो देवाक खालते जावन आसलो देवा थंय तो जियेतलो देवान ताका काल केलें पोंडातावन भायर हाडलें आनी इजिप्ताक ताका काल केलें देवान सगळ्यांत ताका एक मुखेल जावन आनी जैलांतलोय तो बचाव जावन देवान ताका एक भयंकर उन्नत एक पोजिशन ताका देवान दिलें आतां थंयसर ताजे भाव दुकोल आयिल्ल्या वेळार दुकोल फॅमिन आयिल्ल्या वेळार तांणी ताज्या भावांनी सगळे येताना जाल्यार जोसेफान बक्षिलें मोतीर दवरून हो तुमी म्हाका व्हडल्या पोंडा भितर गेले तुमी म्हाका अन्याय केलो तुमी म्हाका दोसलें बापायच्या मोगातान तुमी म्हाका वेगळें केलें हांव ह्या ल्हानपणांत कश्टालो जैलाक गेलो तुमी ताका कारण म्हणून जावन ताणें खंयचेच मोतीर दवरना आसतना ताज्या भावाक ताणें काल केलें बक्षिलें देखून आज एकामेकाक घरांत जाल्यार घोव बैला मदें बक्षांनी जायची भुरग्यांनी बापाय मध्ये बक्षांनी जायची आवय बापाय मध्ये घोव बायल मध्ये भुरग्यां मध्ये कितें जायचें म्हणून सांगलां बक्षांनी जाय मिस्टेक जाता स्वामी जेजू क्रिस्तान कालवारी कुर्सार ते बक्षांनी दिला आतां हांवें बक्षिल्या प्रकार तुमी बक्षूंक जायचें म्हणून सांगलां जेजू हांगा बक्षी दितर जाल्यार आमी तकसायची न्ही गे आमी एकामेकाक काल जायची तकसेची गोवन सांगूंक जायना बायल पयलें येवन दी हांव येज म्हणून तें येवन पयलें म्हणजे बक्षान ना बायबल म्हणटा बक्षांनी जेजून तकशिलें ताका जेजून आमकां बक्षी दितर जाल्यार ताका तकशिलें न्ही तो सर्ग आनी संवसार आसलो देव सगळ्यांक ताणें सांडून ताका ताणें एमटी करून तो ह्या संवसाराक आयलो आनी कुर्सार आमकां ते बॉक्साने ताणें दिलें तर बॉक्साने आमी तकसेची एकामेका बक्षीची तर जाल्यार आमी एकामेका काल करची तकसेची आनी सगळें मोग आतां एक कुटुंब बांदीची तर जाल्यार मोग गरजेचें मोगाक मूळ जावन आसा देव जावन आसा बायबल म्हणटा देव जावन आसा मोग आनी मोग थंय ताणें वाळून येता देवान तर आमच्या घरान देव आसा तर जाल्यार तो मोग वाळून येता आमच्या घरान जेजू आसा तर जाल्यार तो मोग वाळून येता आनी तो मोग कसलो मोग म्हणल्यार स्वार्थांतलो मोग डिमांडांतलो काही डिमांड ना हो मोग आमच्या कुटुंबांत आसा तर जाल्यार ते बागी कुटुंब त्या कुटुंबांतून काल येता बॉक्साने वाळून येता जरी बरी वाळून येता बॉक्साने मोग मोसर करिना म्हणटा मोग राग करिना मोग मोरयाद सांडून चलना बाड्याय उलयना घर करिना अंकारान मरना म्हणटा मोगाची क्वॉलिटी तर मोगाक इतलो सकत आसा कित्याक म्हणल्यार देव जावन आसा मोग मोगाक उदकाचेर न्ही वाऱ्या परस चड सकत मोगाक आसा उज्या पसत मोगाक आसा म्हणटा मोग सगळे दंपण व्हरता मोग सगळे जैत व्हरता म्हणटा देखून आज वो मोग आमकां मेळ्ळें तर जाल्यार कुटुंबागी जाय तर जाल्यार तो मोगाक मूळ जावन आसा देव जावन आसा क्रिस्त ताणें मोग केलो ताणें परिपूर्ण मोग करून ताणें आपणाक कसो ताणें ऑप्शन दिलें कुर्साक गेलो तो ताजें रगत दिलें आनी त्या रगतान आमकां ताणें बॉक्सांनी दिलें देखून आज हांव टीव्हीच्या विक्षकांक सांगूंक आशेता जेजू क्रिस्त स्वीकार करचे पयलें बाचावी ताज्या उपरांत पवित्र स्नान घेजे उपरांत
सभांत वचून ताका आराधना करची आराधन करीजे आत्म्यान आनी सतान ताका देवाची सभा जेजू क्रिस्त रक्तान मळा घेतली सभा त्या सभाक वचून ताणें देवाक ताणें आराधना करची आणि पवित्रजीनी जियेजे पवित्रजीनी जे उपरांत क्रिस्ताक सक्स ताजे येण्याक येण्याक तयार आयत्या जायची तयार जायची साक्षावन दिवची जेजू क्रिस्त येता देखून ह्या एपिसोडांत आमी साबार कुटुंबां आसूंक पुरो वॉच करतली ह्या कुटुंबा खातीर आमी मागणें करूंक आमी आशेता ह्या कुटुंबांत बरें कुटुंब जावन एक आदर्श एक एग्जाम्पल कुटुंब जावन आमची आशा हे एपिसोड आमी आखेर करच्या पयलें आमी सांगूंक आशेता कितें म्हणून सांगल्यार ह्या कार्यक्रमाचो उद्देश इतलोच हे कार्यक्रम देवान ते दिल्लें एक दर्शन जावन आसा ह्या कार्यक्रमांत आमी परत्यान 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 सांगूंक कितें आशेता म्हणल्यार कुटुंबांचे कुटुंबांत संतोश जायचे कुटुंबांत मोग आसाचे आनी त्या कुटुंबांत जेजू धनी जायचे त्या कुटुंबांत जेजू सोडून न जायचे आनी त्या जेजूक कुटुंबांत आराधना करची त्या कुटुंबांत जेजूक महिमा करची आनी त्या कुटुंबांत मागणें आसाचे आनी त्या कुटुंबांत बोक्सण आसाचे आनी त्या कुटुंबांत देवाचें उतार आसा देवाचें उतर भोव गरजेचें देवाचें उतर त्या कुटुंबांत आसा तर जाल्यार दावीद म्हणटा म्हाका येवच्या अरेक अवघड आतां न्हू देव म्हाका राखता देव म्हाका राखता जर तर तुजें धर्मशास्त्र म्हाका संतोश दिता म्हणटा तो हांव नेना तर जाल्यार म्हाका येवचें डेंजर आतां हांव वायटाक सांपडतलो म्हणून तर हांव देवाचें उतर समजूंक ना जाल्यार म्हाका येवचें अरेक डेंजर आतां देव म्हाका राखता आनी सांबाळटा देखून आज हांव बागी कुटुंब विक्षण करच्या अरेक एका कुटुंबा खातीर हांव मागणें करूंक आशेता तुमी बावट दवरा जेजूचेर देवाच्या उतराचेर बावट दवरा आनी मागणेचेर बावट दवरा मागण्यांत खंडीत फळ आसा मागण्यांक देव जाप दिता मागणें देव आयकता हांव तुमच्या खातीर मागणें करतां तुमी कश्टान आसूंक पुरो फॅमिली डिवायड जाल्यार आसूंक पुरो भुरगीं तुमची वायट वाटेर चलतात आसूंक पुरो दुबळेकाय आसात आसूंक पुरो बिझनस फ्लॉप जाला आसूंक पुरो पूण मोगाचें न्हू जेजूचें नांव न्हू आमी सेवा जावन तुमच्या खातीर मागता खंडी जावन देव तुमचें कुटुंब बांदता मोडलें कुटुंब तो बांदता वायट वाटेर भुरग्यांक तुमच्या तो लागीं हाडटा बरी जिणी जेवंक तो तांकां कृपा दिता मागणें करया मोगाळा जेजू तूं जावन आसाय सोडवणदार मोगाळा जेजू तूं जावन आसाय रक्षक तुज्या नांवान आमी मागता आज हे कार्यक्रम पळयतल्या अरेक कुटुंबा खातीर मागता ते कुटुंब तूं बांद म्हूण मागता तुटून गेले कुटुंब तूं एक कर म्हूण मागता सोम्या कुटुंबामध्ये एकवट दी कुटुंबामध्ये मोग दी कुटुंबामध्ये बक्षण दी कुटुंबामध्ये भक्तीपण दी कुटुंबांत देवाक आराधना करून दी सोम्या भक्तीपणान जीवन दिता देवबेरीतेन जीवन दिता मागणें करून दिता देवाची उतर ताणें पाळून दिता जर तर कुटुंबाचो निराशार आसत जाल्यार त्या कुटुंबाचो संतोश मागता हांव सोम्या तुजें समाधान मागता भुरग्यांक बरी भलायकी दी भुरग्यांक बरी बूद दी तांचे शिकपाक तांकां जन्माय दी भुरग्यांक तो प्रोटेक्ट कर अरेका अवघड आतां सोम्या अरेका वायट सवय तांकां सांबाळ म्हूण मागता सोम्या जर तर सोम्या भलायकी नासतना पिडेन आसत जाल्यार तांचे तुजी भलायकी मागता तांचे तुजें समाधान मागता तांचे तुजें प्रोटेक्शन मागता सोम्या अरेक कुटुंबाक तूं सोम्या सांबाळ आनी राख म्हूण मागता जेजू क्रिस्ताचे नावे आमेन. जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र नावान बागी कुटुंबान आज आमच्या मध्ये देवाचे उतार वांटून कशे बागी कुटुंब जाता आनी सासणांच्या जिविताक कशे ओशीत म्हूण जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक एक बागी कुटुंब कशे तयार जायजे म्हणून आमच्या सेवकामध्ये आमी आयकलां एक मनशान जेजू क्रिस्ता पत्योनी धरून बोवार्थ धरून एका देवा आराधन करून बापूत पवित्रात्म्यान उदकान बुडोवन पवित्र स्थान काडून देवाच्या उपदेशा प्रमाणे जियेल्यार मात्र जेजूच्या येण्याक एक बागी कुटुंब तयार जाता म्हणून आमच्या सेवका द्वारे आमी आयकलां आज आमच्या मध्ये आयल्या मंगळूर तावन आयल्या देवाच्या सेवक जावन आसा पास्टर आयन म्हणटलो तुमकां जेजू क्रिस्ताच्या नांवान वंदन करता देव तुमकां भरपूर तरण ह्या बागी कुटुंबान भरपूर तरण आशिर्वाद घालूं